Cuncolim our lady of health हे चर्चीचे फेस्त 2 फेब्रुवारीक जातले. फेस्ताचे पयले आवतण फातर्फ्याच्या शांतादुर्गा कुंकळकान्न देवस्थानाक पावयला. सावथ सायबिणीचे आनी कुंकळकान्नीचे हे नाते आदी सावन चलत आयला, ते तशेंच मुखार व्हरतले, देवस्थानाच्या वांगड्यांनी सांगला. श्री शांतादुर्गा कुंकळीकरीण संस्थानाक आयज आमच्या कुंकळचे जे साऊथ सायबिणीचे महाजन आहात ताणें साऊथ सायबिणीच्या फेस्ताचें आज आमंत्रण हे 12 गांवकारांक समितीक आमच्या देवळाच्या मंदिराच्या समितीक दिवन एक जी परंपरा आसली कायम केला की आमी आमच्या भितरचो जो एकवट आसा, तरी धर्म वेगळे आसले तरी जो भावार्थ आसा तो भावार्थ आमी जशे आमचे क्रिस्तांव बांधव आमच्या श्री शांतादुर्गा कुंकळीकरणीक मामाय सायबीण म्हूण मानतात, तशें आमी हिंदू साऊथ सायबिणीच्या फेस्ताक न चुकता 2 फेब्रुवारीक सांजेच्या वेळार भेट घेता. जशी एक दोनी भयणी भयणी अशें म्हूण एक संबंद आहा. ही परंपरा आमी इतली वर्स दवरल्या. आमी क्रिश्चन जाले बट आमचे रुट्स आमी विसरना. आमी सदांच फेस्ताचें आमंत्रण पयलें देवीक दिता, तशेंच देवीक भेट करता आनी पयलें हिंगासोच फेस्ताची तयारी सगळी जाता. सगल्यांक म्हजे कम्युनिटीच्या नांवान आनी म्हज्या वांगड्याच्या नांवान सगल्यांक आमंत्रण. तशें आमचे बाब विजू कुमार कोपरे हाका आमी चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. ही सगळी आमची कार्यक्रम घडोवन हाडपाक देव बरें करूं. गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, गौतमी गावकर आनी सानिका नागवेकार.